भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 69 verse 14 या सकाळीच्या वेळा देवाची उतराज आमकां म्हणटागी चिखलांतलो म्हाका निवार. चिखलांतलो म्हाका निवार ना तर हांव तांतू रोमतालो. सुम्या ह्या सकाळीच्या वेळा चिखलांतलो म्हाका निताळ कर निवार ना जाल्यार हांव तांतू रोमतालो. कुसळकायेच्या वाटेन अस्कतकायेच्या वाटेन असमाधानाच्या वाटेन वायटाच्या वाटेन हांव रोमतलो. ह्या चिखलांतलो म्हाका उंचुबार वयर काड. ह्या वेळार परत म्हणटा की आमकां म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका वाटय. आज चालत्या जिवितांत चलच्या म्हज्या जिवितांत दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका वाटय निवार. आज वायटांतलो म्हाका निवार. परत म्हणटा की देवाचें उतर गुंड उदकांतलो म्हाका निवार. वर्स 15 लारांनी म्हाका बुडोवंक दिनाका गुंडायेन म्हाका गिळूंक दिनाका पाताळांत म्हजेर आपलें तोंड दांपूंक दिनाका. सुम्या ह्या सकाळच्या वेळार म्हजी जिबीत हांव तुज्या मुखार उबारता. सगळ्या वायटांतोनाचेर सामको राखण सांबाळ. तुज्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक आज कर म्हाका. सुम्या तुजें शांती साधन म्हणून गायना दोरी माग्या आयच्या दिसा आज कर म्हाका. आयचेच नवे जिबीत म्हाका लाभय. तुज्या कृपेन म्हाका भर. तुज्या सक्त्यान म्हाका भर. तुज्या ध्यानान म्हाका भर म्हणून माग्या. कर म्हाका सुमिया तुझे शांती सदान तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जीवन मुझे दुनिया सावी स्तुति गाये कर म्हाका सुमिया कर म्हाका सुमिया तुझी शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया साम एक स्तुति गाये मुझे दुनिया साम एक स्तुति गाये वेशमोसोरा साथे मोगा संदेश हाडो दुखलेल्या खावे भुकसाणी मोगांती दुबावा साथे गावाची उदोरू आयल्या सुम्या उपकार
रे सुरमा कर म्हाका सोमिया त्या सुम्या लगे मागया एक शांतीचे साधन म्हाका तुझ्या कृपेन आज म्हाका भर आयचो दीस म्हाका वायटा तो निवार जेजू तुझ्या कृपेन म्हाका भर म्हणून मागया स्तुती गायो दोन अपूर्बाईचे टेस्टमनी आसा आमी आयकवया म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या सुम्या लगी मागया खंय द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेश हाडूंक म्हाका योग्य कर गायन आमी सांगचे सुलभ आज आमी सांगले गायनच आमच्या जिवितांत एक अनुभव करया आमच्या काळजां मनां बदलया आनी त्या सुम्याक ज्या मोगा लागीं आमी एक जावन रावया त्याची दैवीक शक्तीद्वारे आमी दिसान दीस बऱ्यापणा अनुभव करूंक शकतल्या प्रत्येक तरान दोन टेस्टमनी आयकव्या ते जेजूक आमी अर्घा दिवया म्हजें नांव प्रेसिल्ला हांव मांगलोर तावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां फाटल्या 3 म्हयन्यां तावन आमी 3 वरांचे मागणे आयकून आसां ह्या मागण्या मुखांत आमच्या कुटुंबाक साबार बरेपणां लाभल्यान प्रत्येक सावन आमची सर पिडाशिडा आपटून गूण केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या मिसावांक सर बरें मागतां अर्घां तुका सुम्या जेसू होगळाप तुका सुम्या जेसू स्तुती तुका सुम्या जेसू महिमा तुका सुम्या जेसू वंदन तुका सुम्या जेसू प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव लोरेटा हांव कुयट आसा हांव म्हाज्या भावाच्या चेड्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां तो म्हजो गॉड चायल्ड तेका पयलें वोखोंक येयलें आनी वोखोंक येवन दुसरे दिसा जोर येयलो तेका 2 दीस जोर येयलो आनी दुसरे दिसा तेजे पांयच लागोना जाले तेका मागीर आमी डॉक्टरागेर व्हेलो आनी डॉक्टरान सांगलें तेका एडमीट कर म्हणून म्हज्या भावान म्हाका मॅसेज धाडली बाबा हॉस्पिटलान बाबा बरो ना आनी हॉस्पिटलान एडमीट केला म्हणून हांवें त्याच टायमार ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडली आनी ब्रदर प्रकाशाक सांगलें मागण्यांक दवर म्हणून आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें जेरमाया 17:14 हांवें सगळें म्हाज्या कुटुंबाक धाडलें आनी तांकां सांगलें आमी मागण्यांक दवरया बाबाक आनी ते वक्तार दुसरे दिसा तेंच्यांनी ब्लड टेस्ट केले ते ब्लड टेस्ट सगळे रिपोर्ट नॉर्मल मेवले आनी तिसरे दिसा बाबाक तेका टॉयलेटान वतना तेका व्हिलचॅरार व्हरताले पूण आमी देवा लागीं मागलें जेजू ह्या भुरग्याच्या पांयांक बळ दी म्हणून आनी देवान खरेंच एक वचोऱ्या मिलाक केली तिसरे दिसा उठलो चेडो आनी व्हिलचॅरार बसून आसतना आपुणूच उठलो आनी टॉयलेटान गेलो खरेंच व्हडले वजपाक लागून देवाक हांव धन्य देवाक आर्गां दिता आनी आतां ताका डिस्चार्ज करून घरा हाडला देवाक हांव आर्गां दिता वाखाणटा आनी दिनो आसता तोच ब्रदर प्रकाशाक आनी तेज्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा आनी देवान तेंचे धाडाळ आशिर्वाद तेंच्या कुटुंबांचेर घालूं म्हणून मागता थँक्यू जिजस प्लीज जिजस आय लव यू जिजस 4 प्रॉमिसेस आमी वडा ताळ्यान उच्चारया आनी म्हणया लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां भरीत करतलो तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12 हांव तुमच्या मदीं चलतलो हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्या जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 तूं जिवंत आसा सर कोणच तुज्या विरोध रावंक शकचो ना जशें हांव मोयजे सवे आसलो तशें हांव तुजे सवे आसतलो हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या ओंठांनी तूं परगट उत्साहीत जाला आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजांत सतमनशी जाला तुका सडवण मेळटली पळय म्हज्या मोगाचें लेविटिकल्स म्हणल्यार लेवी शास्त्रांत 20 आनी 26 वर्णो थोडी जाणां म्हणटा लेविटिकल्स म्हणटा आमकां कळना त्या खातीर हांव कोंकणीन दर म्हणटा सांगता लेवी शास्त्रांत 20 आनी आजच बरोवंक घे लेवी शास्त्रांत 20 आनी 26 वळी 9 परत लेवी शास्त्रांत 20 आनी 6 वळी 12
जोशुआ प्रवाद्या पुस्तकांत 22:1-5, रोमाकाराच्या पत्रांत 10-9 या खातीर समजून घेया. आज मागीर परत एक टेस्टिमनी आसा, ही आयकूया आनी त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord, I'm Janet calling from Mumbai. I would like to give the testimony of my sister-in-law of 7th of September. She gave me a call and she was crying. I asked her what happened. She told me from her husband's office they are removing people from work. They've already removed 2 people. Today they called my husband in the morning with the laptop and with the mobile. I told her nothing will happen. Keep trust in God. I will call you back after some time. I messaged Brother Prakash. She gave me the word of God. I gave it to her. I told her, if you believe, say this word, because she is non-Catholic. She said, I believe in God. I called her in the afternoon. I asked her what happened. She said they have called him around 2 o'clock. I said, no worries, say this word again. She and her daughters, they all 3 together were saying this word, repeating this word. She got a call from her husband saying, it's a big miracle. They have increased my salary. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus, for doing such big miracle on them. Thank you, Brother Prakash and the entire team. Praise the Lord. Luke chapter 11 verse 37-14 या सकाळीच्या वेळार मोठो नियाळ आमी आज करया. प्रत्येक तरान आयची रिडींग आमकां कितें म्हणटा तशेंच ह्या मोठव्या नियाळा द्वारे आज परत आमी जेजूच्या लागीं या. लूक चॅप्टर 11 वर्स 37-14. ताचे उलोवन जातास एक फारी जवान ताका आपणा घर जेवणाक आपयलो. आपणा घर जेजूक आपणाच्या घरा जेवणाक आपयले. एका फारी जवान जेजूक आपणाच्या घरा जेवणाक आपयले. तो भितर जेवणाक बसलो. तो भितर जेवणाक बसल्या वेळार पूण जेवणा आदी आपले हात पाय धुई नासतना जेवणा आदी आपले हात पाय धुई नासतना जेजू पंक्तीर बसलो पळोवन जेजू पंक्तीर बसलो पळोवन तो फारीचे विस्मीत जालो. तो फारीचे विस्मीत जालो. कांयच म्हणूंक ना तेणे विस्मीत जालो. देखून सोमी ताका सांगी लागलो. सोमी ताका म्हणी लागलो. ताचे काळजाचे अंतस्करणाचे गूट जाणा जाल्लो. हांगा या आमी प्रत्येक तरान हांगा पळय. 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 7. 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 7 कित्याक म्हळ्यार फारीचेव अजाप जालो. कांयच म्हणूंक ना फारीचेवान. बट जेजू ताका म्हणलो कित्याक म्हळ्यार जेजू ताच्या काळजाचे गूट जाणा जालो. त्या काळजांत जायते पटी म्हणजे मग बायलांत एक रूप आसता, भितर अनेक रूप आसता. आमी जेन्ना जेजूक हे सगळे कळीत आसता. हांगा पळय हांगा म्हणटा कितें पळय. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणले. सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणले ताचे रूप वा ताची उंचाई पळयनाका. रूप उंचाय रुंदाय बायले रूप तूं पळोवंक वचनाका सामुएल. बायले रूप तूं पळोवंक वचनाका. बायले रूप पळोवचे सिर्फ मनशांनी. दाटो आसाय, मोठो आसाय, सोबीत आसाय, बरे उलयता गी त्या उलोवण्या बोलचे ओन्ली मनशांनी मात्र. कित्याक हांवें तसो तिरस्कार केला. हांवें तसले सगळ्या वस्तूचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस पळयता तशें देव बिलकुल पळयना. म्हज्या मोगाच्यानो आयच्या सकाळीच्या वेळार आमी एक घडीभर नियाळ करया. मनशांनी पळयल्या बरी देव पळयना. देवान पळोवचें सिर्फ हर एकल्यांची काळजां मोना काळजां. आमच्या काळजां कितें आसा. जावं फुरो आमी सकाळी मागणें आयकता, दनपाराय मागणें आयकता, सांजेरी मागणें आयकता, जायते आमी सेवा करता जाल्यार भितर कापाटपण असले वय जाल्यार बायलान बरें करून आमी तूं बरो तूं एक्झॅक्टली म्हणटा. भितर अनेक रीत आसता. आमचे भितर अनेक 2 सायब मनशां ते केदाळे 1 सायब 2 सायब आसता. म्हणजे मोगाच्यान त्या खातीर हांगा सामुएलाक देव क्लियरली म्हणटा पळय ताचे रूप वा ताची उंचाई पळयनाका. ताचे रूप या उंचाई तूं पळयनाका. कित्याक हांव ताचो तिरस्कार केला. हांव ताचो तिरस्कार केला. असले वस्तू म्हाका गरज ना. मुखार मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस पळयता तशें देव पळयतच ना. कित्याक मनीस बायले रूप पळयता. मनीस ओन्ली बायले रूप पळयता. आज बरो एक आमकां उलयलो जाल्यार एक्झॅक्टली तो परफेक्ट मनीस. मागीर घात केल्यार आमकां फरक पडना. आनी कितें आमकां जे बायल्यान पळयता आमी पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. पण सर्वेस्पर काळीज पळयता. आज म्हज्या मोगाच्यानो आमी कितें भायर तोंड करता इम्पॉर्टंट न्ही. भितर तर आमी कशें आसा ते वर्ते जावन आसा. फारीचेवान जेजूक जेवणां आपयले वर्ते न्हय. फारीचेवाच्या काळजांत कितें आसा तें पळयलें. जेजू थटक जालो आनी म्हणा लागलो की पळय कितलें अपुरबायन. त्या सुद्दां परतून आमी आतां हांगा या म्हज्या मोगाच्या लूक चॅप्टर 11 वर्स 37-14 परतून या आमी. ताचे उलोवन जाता एक फारीचेवान ताच्या आपणा घरा जेवणाक आपयलो. तो भितर जेवणाक बसलो. वर्स 38.
पूण जेवणा आदी आपले हात पांय धुयनासतना जेजूर पंक्तीर बसता पळोवन तो फारीजो विजमीस जालो विजमीस जाल्ल्या फारीजवाच्या काळी जेजून थटक्कन पळयले आनी जेजू आतां कितें म्हणटा पळया. जेजून ताणें बायले रूप बरें जेवणाक अरेंज केला जांफ्रो, बरें सोफा घाला जांफ्रो आनी बरें करून सगळें जेवणाचें मांडवळ करून दवरला जांफ्रो. हे सगळे बायले रूप भितरलो रूप आतां जेजू उगडापण करता कितें पळया. देखून सोमी ताका सांगी लागलो पळया सोमी सीधा ताका सांगी लागलो पळया तुम्ही फारीजेव तुमची कोपां आनी ताटा बायलां नितळ करतात. बायलां नितळ करतात. बायलां नितळ करता. आमकां जाय जाल्यार बरी आमी बायलां नितळ करता. करया बरें. पूण भितरल्यान तुमच्या भितरल्यान हे आज गरजेचे म्हज्या मोगाचे न्हू. मोरयेन गरजेचे विसरून काडलो. मार्ता म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक वेळा कंप्लेंट सांगूंक लागली. पळया त्या खातीर जेजू म्हणटा की आज मोरयेन गरजेचो बरो वांटो विसरून काडला. आज हांवें आनी तुमी गरजेचे विसरून काडूंक जाय. हांगा म्हणटा की देवाची तर पळया. पूण भितरल्यान तुमचें अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान बुडला. बूद नातलेल्यान बायली कूस केल्यानच भितरली कुसी केल्या न्हय. बायली कूस कशें केला तशें भितरली कुसी आसा न्हय गे. देखून तुमचे लागीं कितें आसा ते तुमी दान करा. तवळ सकडी तुमकां नितळ जातले. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज म्हणटा की आज भितरले काळजा विशयी जेजू एक घडी उलोवंक आमचे लागीं आश येता. जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर आमी अस्कत आमी जायते परतून पडटा. आज आमी कापाटी जावन आसांगी ना. मुखार एक मनशाक बरें लेपून त्याच मनशा भायर आमी नाका जाल्ले सांगता गी. तांच्या विशयान आज फोट खबरो करता गी. दुसऱ्यांक आज बरी फ्रेंडशीप कुडके करून थंय ताका विंगड करता गे. आमी बायलां म्हणटा सुरसुरे तुजे सुरसुरे ते बैलां बरें लेप करनासता आमी. म्हज्या मोगाचे न्हू आमची काळजा पळयतलो देव आसा. तो खंडे जावन डेफिनेटली जावन आमची काळजा पळयता. कित्याक म्हळ्यार ताणें पळोवचें काळीज मात्र तुजे भायले उलोवणें न्ही. म्हणजे कितले वेळ मागणें करता तेणे आज आमी काळजांत कोणाक दवरून घेतला. जर आमी भितर तावन आज त्या खातीर म्हणटा की भितर वेता ती वस्त आमकां मेळयना. भितर तो भायर येता ती सगळें मेळयता. राग कापाटपण विंगडपण हागे द्वेश मोसोर गर्व म्हज्या मग हे भितर तावन येता म्हणटा जेजू क्लियरली. आज हे भितर तावन येवची वस्त कितल्या लोकांक आज मेळयना की. कितल्या लोकांचे आज आमकां त्या सुम्यान आज बरें करूंक आमकां आज कृपा दिला. हेरांचे बरें सांगूंक हेरांच्या मोतींत वायट बी वंपूंक न्हय. हेरांची जिवीत पिडार करूंक न्हय. आज आमी कितें करतात एक घडी पळया. आमी देवाक मानता तशें जियोवया. आमचो फुडार बरो जावंक जाय. आमी मुखार हाता घाल्लें काम पोंता पावोंक जाय. आमी आशिर्वादी जावंक जाय. आमी ताच्या मोगाची भुरगीं जावंक जाय. जायते पटी म्हज्या मोगाचेर आमी कितले पटी वायट बी वमता मागीर आमचे मागणे आयकना देव. ताच्या बदलाक आमी कोणाच्या मोतींत आज कोडू वीक वंक लागी ते पयले पळोवया. कोणाची जिवीत पिडार केला गी. म्हज्यात इश्टा बरी आनेकल्या इश्टाक वायट सकस सांगला गी. वायट खबरो म्हणला गी. तांकां तांची फ्रेंडशीप कुडके कडेन विंगड केला गी. एक घडी बरी आमी चिंतून पळोवया. आज भायल्यान आमी कितले धुता भितरल्यान आज धुवंक आमी सुरू करया. आज एकेका चिंतवावर आमी चिंत्या आज आमी कितें केलां. आज कितें करनासा. आज भायल्यान प्रेस करच्या बदला भितरल्यान आज पळय भितरल्यान आसता त्या म्हज्या जिजूक आज अर्घ दिवया. ताका म्हज्या काळजांत येवंक जागो करून दिवया. आनी त्या जिजूक म्हज्या जिवितांत रास जालें. म्हज्या तोंडांतल्या वायट उलोवंक दिनाका. म्हज्या मोगाच्यान आमी घडये भितर विसरता. कितलोय बरो म्हणल्यार त्याच व्यक्तीक आमी विंगड करता. म्हज्या मोगाच्यान आज आमची काळजा ताका जेजू म्हणटा की आज तुमची काळजा आज देव काळजा पळयता. सामुएलाक म्हणटा बायले खंयची रूप पळयना. हांव देव जावन आसा तुमचे काळीज पळयतालो. आमचे काळीज कापाटपण दवरला गी. आमच्या काळजा मोसोर आसा गी. विंगडपण करता गी. हुद्दे तावन एकल्यामेका सकयल घालता गी. बरी फ्रेंडशीप कटकन विंगड करता गी. ताच्या मती ह्या फ्रेंडा विशयी वीक वोंकून तांचे उलोवणें बंद करयता गी. आज एक कडे बरी चिंत्या. ताच्या बदला आज अशें खंय जालां वयर जाल्यार
आमी बरे उलय एकामेका विशयान परतून ती फ्रेंडशीप एक करूंक ट्राय करया परतून म्हज्या मोगाचेर कोणाच्या मोती वीक वोंकला ते वीक काण बरे बरे आमी वोंपया खंडीत जावन तो बरो जातलो मात्र न्ही तो हेरांक बरें करतलो आनी जायत्या लोकांक बरें करतलो आज आमी देवाचें राज बांदून हाडूं परतून आमी त्या सुम्या सांगात रावया आज आमचें काळीज मौन आमच्या जेजूक आमी दिवया खंय आमी चुकता घडये घडये चुकता जाल्यार ह्या अस्कत काय तो सुटका जावन घेवया म्हज्या मोगाचेर न्हय देवसराचो सांगात दिवन त्या देवसराची फ्रेंडशीप आमी धरची नाका कित्याक म्हळ्यार तो केदाळारी वायट करता तो आमकां पुसलायता वय जाल्यार तोच आमकां एक दीस सकयल घालता ताची फ्रेंडशीप नाका तो जेजू हमेशा आमकां वयर उबारता परतून म्हणटा की सिराक चॅप्टर 18 वर्स 30 to 31 तुझ्या वंदवणेचो गुलाम जाय नाका बगर तुझ्या लालवणेचेर स्वयं सांबाळ वर्स 31 तूं तुझ्या वंदवण्यो दादूशी करूंक सोदशी जाल्यार तूं तुझ्या दुस्मनाक केबडायो एक वस्त जातलोय आज देवाचें उतर म्हणटा की तुज्याच वंदवण्याक तूं दादूशी करूंक चिंते नाका आमकां जावं जायती वंदवण्यो आसात भितर लास्तां आसात आमकां कितें म्हण करचें कोणाक म्हणी बरें करी चिंता आसतना वायटच करून सोडटात आज देवाचें उतर म्हणटा की तुज्या वंदवण्योचो गुलाम तूं जाय नाका आज तुजी वंदवण्यो सुम्याच्या हातांत सरेंडर कर एक बरें जिवीत आमी जियोवया आमी सर्गींचें राज आपणावन घेवया आमी ते जेजूक हमेशा आमच्या काळजान घेता आसतना हर एक घडी वायटाक आमी पाठ करया त्या सुम्यातय आमी एक जावन रावया एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया त्या जेजू लागीं मागया वेळा गायनान भाग घेता आसतना सुम्या म्हजे भितर जायते वायटपण आसा जाल्यार म्हजी काळजां पळयतलो देव तूं जावन आसाय सुम्या म्हाका नवें जिवीत लाभय सुम्या आज सगळे म्हजे उण्यापण तूं पयस कर एक नितळ निर्मळ साम चॅप्टर 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो थीर आत्मो आज म्हजे भितर घाल म्हणून मागया मोगाला जेजू आयचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता बाबा तुझ्या पुता जेजूच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां देव नितळटा सुम्या तुजी काकूत आमचे देवाय सुम्या तुज्या सत्यान आमकां बोर तेण्यान आमकां बोर आयचो दीस चलोवंक जाय आसली कृपा सकाळ बळ आदार आमकां लाभय जेजू आयचे दिसा तुज्या कृपेन आमकां बोर सुम्या सगळ्या लागीं एका मनाचेर जावन आमकां जियोवंक खंय द्वेश आसा थंय समाधानान जियोवंक आज आमकां कृपा आनी बळ लाभय आज हातांतली काम आमची माता पळय जेजू आयचो दीस आमचो आशिर्वाद बरी भलायकी आमकां लाभय वायट विघ्नात अस्कत एक्सिडेंट जाता सगळ्या खरगात भिरांतीत पिड्यांत आमकां जण एकल्याक राग जेजू कोणी इंटरव्यू दिवंक वचूंक आसा कोणी हॉस्पिटला वचूंक आसा ब्लड टेस्ट करूंक वचूंक आसा बायलां बायसां पळयणारी आसात आमकां जण एकल्याकी आज राग जेजू आसले परतून मागता तुज्या ओलीक रक्ताचें संरक्षण आज मागून घेता तुजी कृपा आमचेर वळोवन दी म्हणून आसले परतून आनी परतून मागता आमेन प्राइज द लॉर्ड तुझ्या मोगाचेर आशीर्वाद दीस तुमकां जण एकल्यांक फावस जावं दी प्रत्येक तरान थोडे बायबल वर्ड्स थंय आमी फास्ट सांगता जावं फुरो थोडे इंग्लिशान सांगता जावं फुरो आज परतून थंयच कोंकणीन घालूंक आमी ट्राय करता सांगूंक आमी ट्राय करता ते क्विकली बरोवन घ्या कित्याक थोड्या पटी लेवी शास्त्र बरो समजना बट आमी परतो लेविटिकल्स म्हणल्यार समज लेवी आमी परतून आमी सांगता एकच पाटी सांगता ते बरोवन घ्या जण एकलो आशीर्वाद दीस तुमकां फावस जावं दी तस जेजू राखून सांबाळून दी फाल्यां बुधवारा दनपारा म्हज्या मोगाचेर 3 वरां जावन 4 वरां लायव्ह मागणें 5 मिस्टर जातात लायव्ह मागणें स्पेशल मांडवळ्यान स्पेशल मागणें आसा म्हळ्यार सगळ्या कश्टां खातीर पिड्या खातीर सगळ्या खातीर मागया आमी कोणाक स्पेशल पेटिशन धाडूंक आसा धाडयेत तुमी 81 मागता हांव कंटिन्यू त्या दिसा विशेष रितीन जाता जाल्यार मोठ्ठो फास्टींग करया 5 खण जावंक आनी एक दीस आमी स्पेशल प्रे दवरया आनी सगळे जाता तितले बाबडीक ल्हानसो मोठो उपास करया आनी मागया आमी त्या मोरयेमायेच्या आदाराद्वारी सहज संत भक्ताच्या आदाराद्वारी सोमेची दैवी सकत आनी कृपा आमी जण एकले अनुभव करया आमेन.